फाल्यां 4 जानेवारी ह्या दिसाची महासभा चिंबला हांगा आमच्या चिंबलाकारांनी घडोवन हाडलेली आसा. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, आमचे सगळे जे रेव्होल्युशनरीज आसा ऑल ओव्हर गोवा ते सगळ्यां कडेन मागता, जसो सपोर्ट तुमी हेच्या पयलीं ह्या युनिटी मॉलाच्या प्रोटेस्टाक तुमी दाखयल्लो आसा तसोच सपोर्ट फाल्यांय तुमी दाखोवचो. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन आमच्या रेव्होल्युशनरी सगळ्यां कडेन मागता की फाल्यां सकाळीं 10 वरांचेर चिंबला हांगा जो प्रोटेस्ट चल्ला त्या सायटीचेर थंय तुमी सकाळीं 10 वरांचेर येवचे आनी हो जो युनिटी मॉलाचो जो हंगर स्ट्रायक आसा तेका आनी तेंको दिवन आनी ह्या प्रोटेस्टाक आनी ताकद दिवन हो युनिटी मॉलाचो जो प्रोजेक्ट आसा हो भायर मारपाक चिंबलाकारांक मदत करची, हेल्प करची, सपोर्ट करची. सो फाल्यां सकाळीं 10 वरांचेर सगळे जाण मेळोया आनी स्पेशली आमचे रेव्होल्युशनरीज तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की प्लीज टायम काडून जशें तुमी एवरी टायम येतात, एवरी टायम गोंयांक लागून आसात, तशेंच तुमी परते भायर सरचे. देव बरें करूं.